आणि आयज आमी आसा हे थोरवळें उगें हे झोरीशी. ही झोर न्हू आमची हे पुर्तुगेज टायमार बांदलोली आनी हे झोरी उदक पळय इतली बरें उदक हे लोक लागीं पळय लोक आसलेलो एक वाडो आसलो आमचो कपेल वाडो. आमची कपेल आसा ही भुरगीं पळय आमची इस्कॉलांतली हे झोरी उदक पिवपाक येतालीं. आनी आयज ते झोरी परिस्थिती पळय न्हू इतली बिगड जाल्या की तितून देंवपाचें ना आनी उदक पिवपाचेंय ना. हाजे पयलीं आमचे WRD आनी बायोडायवर्सिटी हे आमची इन्स्पेक्शन करून गेल्ले. आमकां दिसलो कितें तरी तेजें जातलें अशें म्हणून कांयच जालें ना आजून पासून. हे आमचे गोवोरमेंटाचे नदरे मुखार घालपाक आमचो हो सेकेंड विडियो. गांवच्या लोकांनी हेजे वयर उलयल्ले आजून पासून तेजें कांयच जालें ना. म्हणून आमची एक सगल्या गांवच्या लोकांची एक विनंती आहा गोवोरमेंटा कडेन आनी जाता तितले बेगीन ही झोर पळय आहा ही डेवलप करून कितें उदक पिवपा सारकें करून हें आमकां दिवचें अशें म्हणून. कित्याक इतलो आमचो एक डिमांड आहा. कित्याक हेजे पयलीं आमी पळयलें सगलें करून जायते लोक हिंगा येतालो शेत रोयतालीं ती झोर चालू आसली. आतां ती कोण येयना म्हणटरी ती अशी परिस्थिती हे भाशेन जाली आहा. कित्याक बरीच तर ती डेवलप करून कितें उदक पिवपा सारकें तर आसलें न्हू जाल्यार कोण येतलो आनी हिंगा बसून कितें उदक पितलो कितें एन्जॉय जावपाचो. पूण आतां ती परिस्थितीच ना हिंगा हें उदक काडपाचें आनी पिवपाचें बीन. पूण हांव एक मागता आमच्या गोवोरमेंटा कडेन की जाता तितले बेगीन ही झोरीचें काम हाती घेवन मातशें कितें पिवपा सारकें करून आमकां दिवचें अशें म्हणून गांवचे लोक.